The huge KTC bus stand at Ponda is renovated, but the main thing required for convenience of commuters' journey is basic facilities which are missing. This includes information guiding display of bus destination boards and parking area, which are missing and forgotten by administration, causes inconvenience to passengers. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. स्टँडार अजून एक पासून बोर्ड ना मडगांव वचपाक जावं सावड्डे वचपाक एकूय बोर्ड ना आनी ह्यो ज्यो आमची गाडी न्ही तेन्ना बस स्टँड जेन्ना रिपेर करपा आसले तेन्ना गाडी आमी भायर लायताले ती अजून पासून गाडी तश्योच आहा भायरूच दवरता हांगा बोर्ड ना आनी ते कारणान आतां ह्यो हांगा सावळे लागून आतां गाडी सद्या आमी हांगा दवरतात आनी ह्यो आमच्यो वचपाच्यो ज्यो गाडी आहा त्यो हांगा भायर दवरता आमी ते सायडीन दुसरें म्हणल्यार कितें जाता आतां हे सायडीन येवपाक हें जायना कित्याक हो आतां पयलीं आमी भितर येताले हो आतां बायपास रोड जाला त्या कारणान आमकां त्यो बसी यू टर्न मारता जाल्यार पुलीस आमकां तालयता RTO तालयता आनी दुसरें म्हणल्यार कितें आमचो टायमींग शॉर्ट आहा ते आमी पयलीं ओल्ड टायमींग आमचो 10-20 वर्सां पयलीं ती कितें जाता पयलीं आमचो बस स्टँड सकयल आसलो आतां बस स्टँड वयर जाला म्हणल्यार यू टर्न मारून आमी पयलीं येताले न्ही आतां येवपाक मेळना वयल्यान येता म्हणल्यार आमचो टायमींग जाता त्या कारणान थोडी गाडी आमची सकलूच रावता थोडी गाडी वयर येता जे कोणाक टायमींग पावता पळय रुटा वरारा पावता त्यो गाडी वयर येता लोक चडसो हांगा कोण रावना चडसो सकयल रावता बस स्टँडाचेर अशें लोकांचो प्रॉब्लेम बोर्ड लायलो ना एक ना बोर्ड रिपेर केलो बस स्टँड हाल्ली रिपेर हें जावना पयलीं बोर्ड आसले न्ही पयलीं बोर्ड आसले पण लोक विचारिना लोकांचो प्रॉब्लेम जावना आतां प्रॉब्लेम जाता म्हणल्यार लोक कितें करता बस खुंया खंयची आतां लोक हांगा कांय कळना म्हणटा लोक सगळे बस स्टँडार रावता हो मेन बस स्टँड जालो सद्या लोक हांगा रावना सगळो हांगा रावना भायले लोक येता ते भायले लोक म्हणजे सेटबॅक तुमकांय जाता मेजर सेटबॅक जाता तुमकां हो लोक येनाशिल्ल्या कारणान तांकां खबर आसता न्हू बोर्ड मारल्यार बाबा बोर्ड वाचून करून लोक रावता न्हू सायडीन बोर्डा सकयल तुमी आतां लोक कितें करता सकयल आतां वचून रावता कोणाक विचारता कंडक्टराक ड्रायव्हरा विचारता सकयल रावता सकयल वचून रावता सकयल रावता वयर रावना आतां सो आतां तुमी हाका कदंबा कडेन कितें अपील करता तांकां कितें सांगूंक सोदता आतां कदंबा म्हणल्यार कितें जाता पयलीं आमचो हो रस्तो भितर येवपाक पयलीं हें जायें कळ्ळें त्या शिवाय कितें जाता आमकां गाडी वयर येवपाक 4 ट्रिपी जाता आमच्यो पयलीं पणजेच्यान आयले सकयल वयची पडटा सकलसान मागीर परती वयर येवची पडटा मागीर परती सकयल वयची पडटा म्हणल्यार आमकां तो टायम एडजस्ट जायना टायम पावना आनी जर तर थंयच्यान पणजेच्यान जर हांगा जर रावले न्ही जाल्यार लोक बोवाळ घालता लोकांक पावपा जाय न्ही टायमिंगाक ते आमकां प्रॉब्लेम जाता मागीर टायमिंगाक हें जाय पावना म्हणटकच कितें जाता फाटली गाडयेच्यान आमचे मागीर वरार वता केस्तांव जाता कळ्ळें ते कारणान आमकां हो रस्तो सामको मेन गरजेचो आमचो हो आनी आमकां ते यू टर्न मारल्यार ती पुलीस आसली जाल्यार आमकां आनी त्रास जाता. आतां अंडरपास जाल्यार सुट्टलो प्रॉब्लेम तुमचो अंडरपास जाल्यार आमचो सुट्टलो प्रॉब्लेम मागीर कितें जातलें आमकां येवपाक मेळटा न्ही वयल्यान त्यो पणजेच्यो गाडी येयल्यो त्यो डायरेक्ट येयल्यो सकयल गेले वयर अशें भितर अंडरग्रावंड आयले जाल्यार आमचें हें जाता आनी दुसरें म्हणल्यार कितें जाता आतां आमी हे स्ट्रेट रोडान गेले न्ही हांगा कितें जाता व्हडले 12 टायराची गाडी हेवी व्हेकल वता ते कितें जाता त्यो चडना त्यो ओवरलोड आसता गाडयो त्या कारणान त्यो चडना आनी कितें जाता ही सायडीन सकाळच्या टायमार सामकी इतले त्रास जाता आमकां तांकां सायडीय मारपाक मेळना कित्याक आमकां वयर सावन घुंवोवन येवची पडटा त्या कारणान आमकां सामकी इतले त्रास जाता पूण आमकां कितें करूं कितनाक जाता आमी कितें करता एक गाडये थंयच्यान मागीर यू टर्न मारची पडटा ते आमचे कडेन आनी ऑप्शन ना कित्याक आमचो वरार वता आनी तेन्ना तुमकां थंय फायन पडटा आमकां थंय फायन पडटा फायन पडटा तरी आसतना आमकां पुलीस समजून घेता पूण कितें जाता तें इल्लीगल न्ही यू टर्न मारप म्हणल्यार कोण मोटरसायकल आयले मागीर बस केला हांगा कितें जाता लायनी आनी ते ट्रक सुट्टा तेन्ना ते एक बरोबर सुट्टा 3-4 ट्रक आसता सामकी ट्रॅफीक फूल जाम जाता बॉल मारून मारून हांगा रोड हॉटमिक्स जालो सगळें जालें आतां मेन उरलां कितें की हांगा जे डायरेक्शन डेस्टिनेशन बोर्ड्स आसता ते आशिल्ले ते गायब जाल्या ते कितें रिपेर करपाक व्हेल्ले म्हणटा पूण ते आजून हांगा पावना हांगा तुमकां फाटल्यान दिसता LICचे बोर्ड दिसता सगळ्याक प्रत्येक कॉर्नराक LIC बोर्ड लायल्या तशें तुमी LIC बोर्ड लायले त्या LICकूच जर कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो खंय गांवाचें नांव घालून दिल्लें जाल्यार दोनूय कामां एकाच बरोबर जातलीं आशिल्लीं कांय बरी तशेंच हांगा आतां फोंडा बस स्टँडाच्यो गाडयो सुट्टा तांचे मदीं गॅप अडेज मिनटांचें आसता फक्त ताका लागून जाता कितें ही चडटी आसा तरी फाटोफाट हे तेंकता एकामेकाक फाटलीय बस तेंकता 2.5 मिनटां म्हळ्यार व्हडले न्ही आनी तांकां लागून तांकां रेसी लावच्यो पडटा आनी रेसी लागून अपघात जाता लोकांचे जीव वता तेन्ना म्हजी मागणी आसा वाहतूक मंत्र्या कडेन की तुमी जशें
सगळ्याक भोंवता तशें हांगा येवचें, ह्या ड्रायव्हरा कडेन ह्या पात्रा कडेन बसचें, मिटींग घेवची की बाबा तांकां त्रास कितें आसा आनी फुडली येवजण तुमी ताका सांगची बाबा कितें तरी करून हो प्रस्न सुटावो जावपाक जाय. आतां हो हांगा रोड जाता तरी पण जेन्ना टायम मनशाचो केन्ना सांगून येना तेन्ना म्हाका दिसता गरज आसा की जाता तितले बेगीन हे टायम लिमीट जो 2 BCM ताची एक तुमी वाडोवन दिवचे, एक 5-10 मिनटां तरी वाडोवची. आनी सगळ्यांत मेन म्हणल्यार हांगा जे फाटल्यान टॉयलेट दिसता तुमकां सुलभ शौचालय हें संत गतीन काम चालू आसा, कासवाच्या गतीन सामकें, आनी बेगीन जावचें कित्याक भायल्याचे लोक येता, बायलां आसा, भुरगीं आसा, हांका लागून हांगा ही सोय करची. हांगा फुड्यारूय कांयच करपाक कोणाक मेळना आनी हे त्रास जे भायल्या लोकांक जाता हे बोट नाशिल्ल्या कारणान हांगा बसीकूय माल पडटा, कित्याक पॅसेंजर हांगा हें सोदता बस सोदता म्हळ्यार बस सुट्टा हांगा. तेन्ना एकूच मागणी आसा, मंत्र्या कडेन मागणी आसा, जशें तुमी सभा घेता प्रचाराक, कॉर्नर सभा घेता, कोपरा बैठक घेता, तशें हांगा ह्या लोकां बरोबर बैठक घेवचें केन्ना